बसून पळयता आसतना जंतर मंतराचेर जो सोनम वांगचूक जो तेजे आयज सकाळी फुडें आयज दिल्ली पुलीस आनी इतर कोण येयले आनी ताका धवो कपडो घालून ताका उखलून गेलो. पूण आमी जो धवो कपडो जो आसा ताका आयज आमी खरोखरूच आयज मानता. आयज सरकारान दाखोवन दिलें की मनशांक कशें उखलून व्हरप, कपड्याच्या भितर घालून आनी उखलून व्हरप तांकां कितें दिसता कोण तरी पळयना म्हणून. पूण आयज जो मनीस देशाक लागून जे भुरग्यांक तरणाट्यांक लागून जे एज्युकेटेड भुरगे जे एग्जाम दिवंक वयताले तो लीक पेपर जो आसलो लीक जाल्लो ताका लागून तेणी थंयसर एज्युकेशन हें केल्लें. सो आमकां आयज गोवोरमेंटाक सांगूंचें दिसता की आयज देशाचो प्रायम मिनिस्टर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया हो सुप्रीम कोर्टान तेजी डिग्री दाखोवनाका म्हूण सांगिल्ली. ताका लागून तेजी डिग्री दाखोवंक ना. पूण आयज आमकां आख्ख्या इंडियेच्या लोकांक आनी आमचे भुरगे पेरंट्स आसात जाणटे आसात तांकां हांव सांगूं करता की आमी जे भुरगे शिकयतात आयज कॉलेजीन डिग्री वचपाक घालतात ते फाल्यां सकाळी जर ते इंटरव्यूक जर गेले आनी इंटरव्यू घेणारो जो मनीस तेणी जर डिग्री जर दाखय म्हूण सांगली जाल्यार खरोखरच भुरग्यांनी आमची डिग्री दाखोवपाची गरज आसा. कित्याक आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर एज अ सुप्रीम कोर्टाच्या गायडलायना प्रमाणे तो डिग्री दाखयना. पूण आयज हांव सांगूं करता की जो आयज सोनम वांगचूक जो आसा ताका आयज ते जस्टिसाक लागून झगडटालो. पूण ताका जर तुमी उखलून व्हरून खंय तरी दवरतात तर खरोखरच आमच्या देशाची डेमोक्रेसी खरोखर सारकी खतरेन आसा अशें दिसता. कित्याक लागून नरेंद्र मोदीजी आयज 56 इंचाचो आपली छाती जर म्हणटा न्हू म्हाका तरी दिसना की 56 इंचाची छाती ताका एका मनशाक ताका 500 ते 700 पुलिसांक हाडचे पडले ताका आयज. बरोबर शर्मेची गोश्ट आसा. जो एज्युकेशन मिनिस्टर हो तो केपेबल ना आनी हांव आयज तरी म्हणटा की आयज देशाचो प्रायम मिनिस्टर आमच्या देशाक आज खंय तरी गुलाम करपाचो प्रयत्न करता तेजो आमी निशेध करता. इतलें सांगपाचें म्हणून हांव मुद्दम आयज सोनम वांगचुकाचो आयज ताका हें केलां उखलून गेला म्हणजे आयज म्हणजे हांगा मनोहर पर्रीकरान हांगा एज्युकेशन केल्लें हांगा कजुनून घुसता म्हूण सांगलेलें तेणी आनी दुसरे दिसा कजुन हांवें बंद करता म्हूण सांगलेलें. जो मनीस एज्युकेशनाक लागून जर फुडें सरता डेमोक्रेसीन जर फाल्यां सकाळी हे सरकार जर पडलें बीजेपीचे आनी फाल्यां सकाळी काँग्रेस जर येयले जाल्यार काँग्रेसचे मनीस अशें करतले अशें तरी तुमकां दिसता. हांव भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आयज निशेध करता कारण ते स्वताच्या मनशांक आयज सेफ गार्ड करता आनी आमी खरोखरच ह्या सरकाराची निंदा करता.